म्हाका एडवायस तांकां दिवपाचो ना म्हाका एडवायस दिवपाचो आसा ह्या सरकाराक. कित्याक ती हांगा आज कित्याक आयला? रामाचो आज 4थो दीस, तांचो 122वो दीस, 122 नॉट आउट म्हणटा हांव. म्हाका दिसता हो येदो व्हडलो आंदोलन अशा गांवाच्या लेवलाचेर अजून पर्यंत केन्नाच जावंक ना. आनी म्हाका दिसता खंयच्या सरकारान डेफिनेटली BJPन चिंतूंक नाशिल्लें की ज्या मतदारसंघात तांचोच आमदार आसा त्या मतदारसंघाच्यान इतलो वेळ हो आंदोलन लोक उबें करूंक शकतले म्हणून. तांचें आतां आंदोलन 122 दीस जाले. सगळो प्रयत्न केलो तांणी, सगळ्या ऑफिसांनी गेले, सगळ्यांक मेळपाचो प्रयत्न केलो. भारतीय जनता पार्टीच्या एक सुद्दां खंयच्या अधिकारान किंवा कोण सरपंच, मंत्री, मुखेलमंत्री तर सोडूच, आमदार सुद्दां पावलो ना थंय. लास्टाक 100व्या दिसा ती दिल्ली पावली जंतर मंतर. ही भारतीय जनता पार्टीच्या गोंय सरकाराक सगळ्यांक व्हडली लज की आज गोंयचे प्रोटेस्टर दिल्ली पावले जंतर मंतराचेर. तरी पूण हांकां खंय तरी ह्या इशूचो दखल घेवपाचो ना. कित्याक हो प्रोजेक्टूच जो आसा तो BJPचो एक फॅमिली बिजनेस जावन आसा. सगळे जाणा की ज्या जाग्याचेर हो प्रोजेक्ट जाता तातूनय BJPच्या मंत्र्याचो हात आसा आनी जो प्रोजेक्ट करता ताज्याय कंपनीन BJPच्या मंत्र्याचो हात आसा. आतां लोक आयकुपाक तयार ना, पूण लोकांक हो सरकार आतां भिवपाक लागिल्लो आसा. तुमी पळयलें की पयर ग्रामसभा जाली आयतारा दिसा आनी त्या ग्रामसभेन कितलेशेच पुलीस मोठ्या संख्येन ते बी लाठी बिटी घेवन, म्हळ्यार तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता? सो तुमी ग्रामसभेक मोठ्या संख्येन पुलिसांक लाठी हाडून दवरतात पयलीं, तुमकां कोणूच भिवपाक तयार ना. तुमचे लाठी आमी खावपाक तयार आसा आनी जितले तुमी लाठी घालतले तितले चड लोक आमकां जोडून येतले. हें ह्या सरकारान समजुचें. आनी एक इन्सिडंट जालो पयर, एक हिट एंड रन केस जाली. 2 बायलांक एका गाडयेन मारून गेले आनी हातूंच्यान संशय येता कित्याक ही 2 बायलां जी आसा देवर पार्ट ऑफ द प्रोटेस्ट. इतले 122 दीस जे प्रोटेस्ट करता तातूंची 2 बायलां ही, तांचेर हो एटॅक काय ना हे म्हाका सरकारान म्हाका दिसता सोद लावंक जाय आनी कन्फर्म करूंक जाय की हो गाडी कोण चलयतालो. आनी अशा तरेन हिट एंड रन करपी, हिट एंड रन म्हळ्यार तो पयलींच आरोप, म्हणजे दॅट इज अ क्रायम इट सेल्फ. हिट एंड रन इज अ क्रायम. सरकारान अजून त्या मनशाक पकडूंक ना कित्याक? हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी हो क्रायम जो आसा इट हॅज बिकम मोर सिरियस बिकॉज ज्या लोकांचेर हो हिट एंड रन जाला आसा दे आर पार्ट ऑफ द प्रोटेस्ट. सो हांव डिमांड करता की ह्या सरकारान लोकांक लायटली घेवचें न्ही. आनी तुमी जर धमक्यो दिवन किंवा लाठी धरपी पुलीस धरून किंवा हिट एंड रन करून जर ह्या लोकांक तुमी भिवोवपाक शकता जाल्यार तुमी म्हाका दिसता व्हडलो गैरसमज जाल्लो आसा. आनी हो गैरसमज केदो आसा ते फुडल्या इलेक्शनान तुमकां कळटलें. परत एकदां हांव सरकारा कडेन मागतां, डॉक्टर प्रमोद सावंत आज रामाय बशिल्लो आसा, 4थो दीस जालो. तो बाबडो थंय आपल्या शेल्टरा खातीर एक टेंट घालपाक सोदतालो, ते तुमी ताका घालपाक दिलें ना. आज 122 दीस जाले. आमचे कारापूरचे सगळे भावा भयणां, स्पेशली आमची बायलां जी आसा, भयणी ज्यो आसा, आवयो ज्यो आसा, सगळें आपचें काम घर सोडून ते हांगा येवन बशिल्ले आसा. मातशें तुमी इल्लेशें एक मनीसपण दवरून तांकां हांगा येवन मेळात तरी. इट इज युअर ड्युटी एज द चीफ मिनिस्टर की तांचो प्रॉब्लम जो आसा तुमी मेळचे, तांकां हांगा येवन मेळचें. तुमच्या ऑफिसान 5 जाणांक मेळून तुमी जे ब्रोकरगिरी केल्ली पळय न्ही लास्ट टायम, तसले आमकां उपकार ना. कम एज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, नॉट एज अ ब्रोकर ऑफ सम प्रायवेट कन्स्ट्रक्शन कंपनी. कम एज द चीफ मिनिस्टर. तुमी एक CM म्हणून हांगा येयात. तुमचे कित्याक तुमी खंयच्या पार्टेचे CM न्ही, यू आर द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे म्हणटा ते ऑनरेबल इज अटॅच टू द चीफ मिनिस्टर. इट इज नॉट ऑनरेबल प्रमोद सावंत. हे तुमी याद दवरात. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या पदवीची जी तुमी त्या खुर्चेर जे बसल्या ताजो रिस्पेक्ट दवरात. आनी आमी डिमांड करता तुमी हांगा येवन रामाकूय मेळात, ताजे डिमांड आयकयात. आनी 122 दीस जे जाले हांगा जे कारापूरचे लोक बशिल्ले आसा तांचे कितें आसा तें आयकयात आनी तांचे डिमांड मान्य करात. हांव इतलेंच सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंताक, तुमीय जाणा युअर डेज आर नंबर्ड. तुमी एक 2 दिसाचो सरकार जशें आमच्या आमदारान म्हणिल्लें, तुमकां चड टायम उरूंक ना.
थिंक 6 months अहेड. 6 महिने तुम्ही मातशे फुडें चिंतात. जानेवारी 2027 पर्यंत डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम्ही मुखेलमंत्री उरपाचे ना. प्लीज रिमेंबर दॅट. त्या खुर्चेर तुम्ही उरपाचे ना हें क्लियर आसा. सो आज जे तुम्ही एक्शन्स घेता, आज जे तुम्ही कर्म करतात, पुलिसांक लाठी घेवन धाडटात किंवा आनी कसले लोकांक भिवपाचो जो प्रयत्न करता, ताजो फळ तुमकां जानेवारीन कितें मेळटलें तें चिंतून तुमी आज एक्शन घेयात. प्लीज रिमेंबर, यू आर नॉट गोइंग टू बी द CM आफ्टर दीस नेक्स्ट इलेक्शन, असेंब्ली इलेक्शन. आनी तुमी बऱ्या भशेन लोकांच्या हितान, गोंयच्या हितान निर्णय घेयात आनी सुशेगाद तुमी रिटायरमेंटान वचात. इतलीच म्हजी मागणी आसा. ह्या ज्या प्रोजेक्टान जे 2000 युनिट्स येवपाचे आहा, ते 2000 युनिट्सान प्रत्येक युनिटान स्विमींग पूल आसा. सो जस्ट इमॅजीन तांकां कितके उदीक लागतले पळय ते तेंचे जे उदकाचे रिक्वायरमेंट आसा, ते रिक्वायरमेंट जे आसा ते करपाक ते कितें करतले? तांकां काय नळाचें उदीक मेळचें ना, ते बोरवेल मारतले. कितकेशेच हजारांनी बोरवेल थंय येतले. आनी ते बोरवेल जेन्ना मारतले तेन्ना जे आमचे जे वॉटर टेबल आहा, लेवल आसा, ते सकयल वयतले. म्हणून ही कारापूरची आयज जी बायलां आसा तेंचो गांवांतल्यो बांयो वाचोवपाक कित्याक नळाक उदीक येवचें ना, बांयान तरी उदीक आसचें. म्हणजे तेजे बांयचो लेवल वाचोवपाक ही आयज आपली फुडली पिढी वाचोवपाक ही आयज तांकां 122 दीस जाल्ले आसा. वालोर तांकां. तशेंच हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता, हे जे हेंच्यांनी लाखांनी कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जागो जो अंडर 39A कन्वर्ट केल्लो आसा, तेज्या खातीर तुमी ते स्टडी करा आनी तुमी फुडें सरात. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.